सगळ्यात पहिले म्हणजे हांव एक सामाजीक कार्यकर्तो. म्हणजे म्हजो प्रवास आसा न्ही एज ए शिक्षक म्हणून आसा, टिचर म्हणून आसा की 95 वर्सां सुरू जाली आणि एक सामाजीक पिंड असल्या कारणान आसा न्ही की शिक्षकी पेशा करता आसतनाच की प्रामुख्यान ग्रामीण भागात त्यो समस्या प्रश्न आसा त्या प्रश्ना संदर्भात वाचा फोडप आणि समाजा संदर्भात ते जे संवेदनशीलता राखप ही म्हाजो पिंड आशिल्लो. आणि त्याच पिंडा अंतर्गत हांवें शाणोजा पासून जो आसा न्ही सामाजीक क्षेत्रांत म्हणजे वेगवेगळे विशय आशिल्ले तातूंत चोखून दिले. तातूंत एक विशय आशिल्लो म्हणजे तो हांव स्वता ट्रायबल कम्युनिटी आसले कारणान आसा न्ही की त्या वेळाचेर ट्रायबल कम्युनिटीक ट्रायबल स्टेटस दिवप ह्या वेळाचें आंदोलन चालू आशिल्लें. त्या आंदोलनाक हांवें पूर्णपणे स्वताक झोकून दिलें आणि त्याच वेळाचेर आदर्श युवक संघाची संघटना जी आसा न्ही ती सुरू केली आणि आदर्श युवक संघाच्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान संस्कृतीचें संवर्धन करप आणि त्याच बरोबर हांव शिक्षक आसल्या कारणान शिक्षकी पेशा अंतर्गत की ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन जें आसा न्ही तें दर्जात्मक जावप, स्ट्रेंथन करप हे विशय घेत आसतना की बाकीच्या सामाजीक दृश्टिकोनांतल्यान ह्या भागाची कशी उदरगत जातली, आर्थीक दृश्ट्या कशी उदरगत जातली आणि ह्या सगळ्या विशयाक लागणारी लिडरशीप जी क्वॉलिटी आसा ती भुरग्यां कशी डेवलप करतली असो विशय हांव घेवन घेतले आणि तातूंतल्यान हांव फुडें वचत गेलो आणि म्हणजे सादारणसो 98-99 जो कालखंड आसा ह्या कालखंडामध्ये म्हणजे म्हज्या संस्थेक गोंयांतली वन ऑफ द बेस्ट संस्था म्हणून एवॉर्ड मेळ्ळो. म्हाकाय बरो ऑर्गनायझर म्हणजे त्याच कालखंडाक जे आसा न्ही एवॉर्ड दिलो गेलो आणि तातूंत एक बळ वाडलें की जें हांव करता तें योग्य आसा आणि अनेक वर्तमानपत्रांतल्यान अनेक त्या वेळाचे इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आसा न्ही की आमच्या कामाची दखल जी आसा न्ही घेतली आणि त्यामुळे म्हाका आसतले म्हजे बरोबरचे जे कार्यकर्ते आशिल्ले तांकांय बाबा ताची बळ मेळ्ळें आणि आमी फुडें वचत गेले आणि बरोबर ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान 2002 सालांत जेन्ना सार्वजनीक निवडणुका जाहीर जाल्यो त्या वेळार भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान म्हाका आग्रह केलो गेलो की तुवें राजकीय क्षेत्रांत येवपाक जाय आणि त्यामुळे 2002 सालांत म्हाका तिकेट मेळ्ळी दिली गेली आणि तातूंतल्यान पयल्या निवडणुकीक हांव हरलो पूण बरोबर म्हाका 2005 सालांत आसा परत एकदां भारतीय जनता पार्टीन संदी दिली आणि बाय इलेक्शन आशिल्लें आणि त्या बाय इलेक्शनाक हांव निवडून आयलो आणि तातूंतल्यान ह्या सगळ्या मागीर परत ह्या सगळ्या जाल्यार म्हजी ताकद वाडली. हांव राजकीय क्षेत्रांत गेलो, आमदार जालो आणि म्हज्या विचारांक एक बळगे म्हणजे ताकद मेळ्ळी. पंचायतीचे सरपंच जावन आसा. आयज सरालो बर्थडे आसा. सराच्या बर्थडे खातीर सराक हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता. सर आमचो काणकोणचो डॉक्टर रमेश तवडकर सर जो जावन आसा आणि हांव सरांनी आमची गांवांत जे आसा खूब उदरगत केल्ली आसा. हांव सराक खऱ्यांनी धन्यवाद बी म्हणपाक सोदतां कित्याक म्हाजी श्रीस्थळ वाठारांक सरान भरपूरशीं कामां केल्लीं आसा. लायटीची जावं, उदकाची जावं, रोड सायड जावं, हॉटमिक्साचें अशीं बरीचशीं कामां जीं आसा सरान जें आसा केल्लें आसा. आमच्या सराचो स्वभाव जो जावन आसा सर असो आसा की जें काम कोण घेवन गेलो आपल्या कडेन तें ना म्हणपाचें हें उतर आमच्या सरा कडेन ना. अशें आमच्या भरघोश काम करपी आमचो डॉक्टर रमेश तवडकर सर आसा. सराक हांव मागतां की देवा कडेन सराक भरपूर आयुश्य आरोग्य मेळचें. आज सराच्या बर्थडेच्या दिसाक हांव सराक खूब खूब शुभेच्छा दितां आणि धन्यवादय म्हणटा. तशेंच सरान आमच्या श्रीस्थळ वाठारान म्हाजी श्रीस्थळ पंचायतीन जें आसा आमची 9 वार्ड आसा. 9 वार्डान जें आसा
कम्युनिटी हॉल बांदले आसा, सरान देवालयाची कामां केल्ली आसा, तशेंच आमची रोड सायडीन लायटी नासल्यो. म्हाजी तर वैजावाडी गांवांत जे आसा गेली कित्येक वर्सां जी आसा लायटूच नासली रोड सायडीन जी सरान जी आसा आमकां लायटीची करून दिल्ली आसा. तशेंच म्हाजी रोड सायडीन कामूय चालू आसा. तशेंच सगळ्या वाठारांनी तशें म्हणलें जाल्यार आतां म्हाजे कम्युनिटी हॉल आतां हालींच जें आसा पास जावन येयल्लें आसा आनी रोड सायड जे रिटेनिंग हॉल आसा सरान 2 कोटीचें जें आसा काम सद्या म्हाजें चालू आसा अशें आमचे सर श्रीस्थळ वाठारून न्हू तर आख्खी काणकोणाक जें आसा सरान भरपूर काम केल्लें आसा. आनी तशेंच आनी एक गोश्ट सांगपाची म्हळ्यार आमकां केन्ना NOC प्रॉब्लेम जाता तेन्ना सर आमकां समजून सांगता अशे पद्दतीन जें आसा आमी काम करपाक जाय. आमी एक सरपंच म्हूण काम करता आसतना सराचो आमकां भरपूर हातभार आसता आनी तसोच आमचो सरा कडेन बी आमचो आस्पाव आसतलो आनी आमी सदांच जें आसा सरा खातीर आसतलीं. आनी अशेंच हांव सगळ्या देवा कडेन मागणी करता सराक अशीच उदरगत जावची सराची, सराक आनी सराच्या फॅमिलीक जें आसा भरपूर आयुश्य मेळचें. माझे नाव अजीत शांताराम लोलयेकर. हांव लोली पंचायतीचो गेल्ल्या 4 फावटी पंच आनी सरपंच जावन गेलो आनी आतां रिसंटली जें जिल्हा पंचायत इलेक्शन जालें तितूंत म्हाका पैंगीण मतदारसंघांतल्यान हांव निवडून आयिल्लो आसा. हेजे फाटल्यान सगळी जें आसा तो आशिर्वाद म्हळ्यार आमचे माननीय मंत्री आनी आमचे लाडके आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर सर. 27 तारखेक रमेश सरालो बर्थडे आसा. हांव पयल्याच तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां बरें आयुश्य आनी आरोग्य मेळूं म्हण बरी परबी दिता. सांगपा म्हळ्यार सभापती ते 22 ते सभापती ते आयचे मंत्रीपद ह्या दरम्यान सरान जायती लोली गांवासाठी उदरगतीक पयशे दिले आनी कामां दिली. सांगपाचें म्हणलें जाल्यार जवळ जवळ 6.5 कोटी दिवन जे भितरले इंटरनल रोड आसात ते 100 मिटर 50 मिटर जावं तांकां हॉटमिक्स करपाची वर्क ऑर्डर सुद्दां इश्यू केलो. थोडोसो मदीं युद्धाचो परिणाम जाल्ल्यान आमकां डांबरीकरण करपाक मेळ्ळी ना. दुसरें सांगपा म्हळ्यार आमचें स्वप्न एक आशिल्लें. लोलयां गांव पळयल्या कळटा तुमकां कितलो ब्युटिफाय आसा. असो एक गांव जंय पंचायत आसा, थंय देवूळ आसा आनी थंय चर्ची आसा. अशी वाठाराक जवळ जवळ 5 कोटी दिवन सरान GSIDC मार्फत फाल्यां आमी 25 तारखेक फावंडेशन स्टोन घालतात आनी बेगोबेग हें काम जातलें. आनीक तशी जायतीं कामां रस्त्याची बाकीचीं जायतीं कामां हांगा केल्लीं आसात. अंडरग्रावंड केबलींग पूर्णता जाल्लें आसा. आनीक जवळ जवळ सरान जो ध्यास घेतिल्लो आसा जो कार्यकर्त्याक सक्षम करप तो येणाऱ्या काळाक म्हाका दिसता निश्चितच पुराय जातलो. प्रामुख्यान सांगपा जाल्यार सराली मनांतल्यान आयिल्ल्यो नव्यो येवजण्यो म्हळ्यार सगळ्यांत जी हायलायट जाता ती श्रमधाम म्हणटा ती इतलो बरो कॉन्सेप्ट जो गरिबांक जो आसरो दिवचो तें सरान काम केल्ल्या. सर गेल्ले 25 वरां जवळ जवळ लोकोत्सव करता. गांवगिऱ्या लोकांक जें एक स्टेज मेळची हेजे साठी प्रयत्न. आतां जवळ जवळ 8 तारखेक फाल्यां मडगांवाक रानभाजेचो उत्सव जावपा आसा. आनीक सदांच तो गेल्ली 3 वर्सां काणकोणा भितर घडटालो तो ह्या खेपेक माननीय मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगून सराक हें दिवन कितें काय म्हळ्यार तो शहरां हाडात आनीक ते शहरां करपाक ठरयलां. हांव ह्या वेळार सरकार मुख्यमंत्री मंत्र्यांक सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. हे विशय हांव आनीक गेल्या वर्सां करपाक सोदतालो. म्हणजे ग्रामीण भागाचो विकास म्हणजे प्रामुख्यान पयली सुरवातेक आमी गांवठी खोतीगांव ह्याच भागाचें आमी टार्गेट करताले. आनी त्या नंतर जे आसा न्ही राजकीय क्षेत्रांत वतकीर त्या पैंगीण मतदारसंघ तो परत 2 पंचायती म्हणजे पैंगीण पंचायती म्हाजें क्षेत्र
म्हणजे हांव त्या पैंगीण पंचायतीन रावता आनी गांवडोळी खोतिगांव मोस्टली ट्रायबल पॉप्युलेशन रावता आनी तातूंतलो एक एड आशिल्ली ती म्हणजे आगोंद पंचायत. ह्या सगळ्यांतल्यान म्हणजे बरेचशे कार्यकर्ते सुशिक्षीत समजूतदार कार्यकर्ते पैंगीण लोलयेक आशिल्ले आनी हांव शिक्षक म्हणजे आसतना पैंगीण पंचायती पैंगीण भागांक पंचायती परिसरांत जे आसा सदांच विद्यालयात शिकयतालो आनी थंयचोच हांव स्टुडंट आसले कारणान आसलें थंयचो मित्र परिवार आनी त्यामुळे लोलयेच्या लोकांच्या संपर्कांत आशिल्लो, पैंगीणच्या लोकांच्या संपर्कांत आशिल्लो आनी गांवडोळी खोतिगांव म्हणजे म्हज्या कम्युनिटीचे लोक आसले कारणान जे आसा न्ही ते म्हाका एक बरी ताकद दिली आनी तातूंतल्यान हांव फुडें वचत गेलो आनी तातूंतल्यान बरोबर 2005 आमदार जालो. परत हांव 2007 आमदार जालो आनी 7 आमदार जाता सांगा त्या म्हणजे तो काळ आशिल्लो ऑपोजिशनाचो काळ, आमी ऑपोजिशनाक आशिल्ले आनी त्यामुळे अनेक विशयाचें आंदोलन करप बाकी सगळें फुडें वता आसतना अर्थात त्या वेळाचेर आमचे मनोहरभाई पर्रीकर आसा ते ऑपोजिशन लिडर आशिल्ले, आमचे सगळ्यांचे नेतृत्व करताले आनी ताच्या छत्रशाही खालाक जे आसा न्ही ताच्या नेतृत्वा खालाक जे आसा न्ही की आमकां अनेक प्रकारचे अशे राजकीय धडे आमकां मेळ्ळे गेले आनी तातूंत अर्थात त्या वेळाचेर सतीश जोन आसताले, त्याच बरोबर आमचे राजेन लेकर आसा ताचे केरळाचे गव्हर्नर, त्याच बरोबर लक्ष्मीकांत पार्सेकर अशा दिग्गज लोकांच्या सानिध्यात रावपाची म्हाका संदी मेळ्ळी आनी तातूंतल्यान एकंदर जो आसा न्ही की सामाजीक क्षेत्रांतलो, आर्थीक क्षेत्रांतलो आनी राजकीय क्षेत्रांचे एक बळगें त्या वेळाचेर मेळत गेलें आनी त्या नंतर 2012 जेन्ना उजाडलें आनी त्या वेळाचेर परत एकदां तिसरी फावट म्हाका निवडणूक लडोवपाची संदी मेळ्ळी आनी तातूंतल्यान आनी त्याच कालखंडाक भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयांत आयलें एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आनी त्या मंत्रिमंडळान जे आसा न्ही म्हाका मंत्री जावपाची संदी मेळ्ळी आनी तातूंतल्यान म्हणजे तो 5 वर्सां कालखंड आसा न्ही म्हणजे म्हजे कडेन आशिल्ले जे तब्बल खातें आशिल्लें, एग्रीकल्चर खातें आशिल्लें, ट्रायबल वेलफेअर, एनिमल हजबंड्री आशिल्लें आनी स्पोर्ट्स आशिल्लें, अशी 4 खात्याच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही म्हणजे काणकोण मतदारसंघा बरोबरच सबंद गोंयांत एक न्याय दिवपाची संदी मेळ्ळी आनी म्हाका खूब सांगपाक आनंद जाता की त्या वेळाचेर लुसोफने गेम आनी बाकी सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान आसा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान जवळ जवळ तब्बल 40% जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा न्ही ते म्हज्या 5 वर्सां कालखंडाक जालें आनी आज आमी दिमाखान उबी आसा हें पळयता म्हणजे तो म्हाजो स्पोर्ट्स क्षेत्राचेर अत्यंत स्वर्णकाळ आशिल्लो आनी त्याच कालखंडाक की गोंय हें म्हणजे कृशी क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान मानलें वचनाशिल्लें आनी गोंयांत जे आसा न्ही त्या वेळाचेर म्हणजे आमी जे प्रयोग केले शेतकी मंत्री म्हणून किंवा आमचे सगळे कृशी अधिकाऱ्यांनी आनी गोंय राज्याक कर्मण्य पुरस्काराचे म्हणजे 1 कोटी रुपया दिवन जे आसा न्ही की भारत सरकारान आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन आमकां गोंयांक सन्मानीत करण्यात आले आनी त्यामुळे तो म्हजो एक एग्रीकल्चर क्षेत्रांतलो अत्यंत म्हजो सन्मान आनी म्हज्या गोंय राज्याचो सन्मान तो अनुभव म्हाका घेवपाची संदी मेळ्ळी. ब्युटिफिकेशन आणि रिनोव्हेशन जे काम 5.5 कोटीचें तेव्हा आज मार्गी लागतलें आनी तेजें टेंडर आज फ्लोट जाल्लें आसा. तुमकां सांगपा उमेद दिसता काणकोणचो जर विकास जर पळयलो जायत म्हत्वाकांक्षी 3 विकासाची एक ध्येय हें दिता तुमकां हांव. एक हायवे जो हायवे आसा 900 कोटीचो प्रोजेक्ट तो बेनोडे ते पळे पर्यंतचो तो आज मार्गी लागतलो, तो नोव्हेंबराक स्टार्ट जाता. त्याच बरोबरच रवींद्र भवना सारखे एक महत्वाकांक्षी प्रकल्प जो लोकांक जाय आसलो तोही आज पूर्ण जालो. त्याच्या बरोबरच नगरपालिकेची इमारत जी भव्य दिव्य इमारत तुमकां दिश्टी पडटा ती आज पूर्णत्वाक गेली. त्याच बरोबरच आतां मार्केट कॉम्प्लेक्साचें काम जें आसा तें म्हाका दिसता 26 तारखेक आमी मुख्यमंत्र्याच्या हातीन फावंडेशन घालतलें तेंवूय पूर्ण जाता. तेजे बरोबरच 4 रस्ता तूं चावडी पर्यंतचें ब्युटिफिकेशन दोनी वाटेचें तेंवूय काम आतां मार्गी लागता, तेजे टेंडर आतां फ्लोट जाल्लें आसा. पोळ्यां जर पळयलें तर जाल्लें जाल्यार 4 बाजूंनी चौफेर विकासाची एक घोडदोड सुरू जाल्ली आसा. पूण एकंदरीत प्रत्येक पंचायत क्षेत्रांत कोट्यावधी रुपयाची कामां आज सुरू जाल्ली आसात. ती रस्त्याची आसूं, लायटीची आसूं जावं अन्य प्रकारात बारीक बंदाराचें तर नांवच नाका. बंदाऱ्याक मागीर खोतिगांवाक जवळ जवळ 2 आनी 3 5 बंदाऱ्याची काम पूर्ण जाल्लें आसा कोट्यावधी रुपयाची. आनी तेजे बरोबर गावणी सारक्या भागां गावण्या
आतां गावड्यांतलें उदक जें आसा तें तोय प्रकल्प आतां 200 कोटीचो प्रकल्प हाती घेवन तेजेंय मार्ग काम टेंडर जावन तेजें उद्घाटन जाल्लें आसा. तेवूय खोतीगांव पैंगीण लोलये पर्यंत पावतलें. आनी ज्यो ज्यो प्रकल्पाच्यो आमच्यो अपेक्षा आसल्यो माननीय मंत्र्या कडच्यान त्यो आमच्याकय चड लोकांच्या अपेक्षेच्याकय चड तेणी काम करून आमकां दाखयल्लें आसा. म्हणून अशा नेतृत्वाची आमकां फुडें सुद्दां गरज आसा. आनी ह्या निमित्यान हेज्या निमित्यान हांव खास करून ताका परत एकदां वाडदिवसाक शुभेच्छा दिता. आनी जिवेत शरदा इतल्या खातीर म्हणटा की तेजे फाटल्यान आनी भरपूर कामां जावची. काणकोणकाराचो एक विकासाची जी अपेक्षा आसा ती पूर्ण जावची. माननीय मंत्री रमेश तवडकर सर ताका वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी जिवेत शरदा शतम अशें एक हांव उच्चार करता म्हाज्या तोंडांतल्यान. कारण एकच की ज्या मनशांतल्या कर्तृत्वान आज काणकोण उजळून गेला. काणकोणाक एक विकासाची गरोड झेप सुरू जाल्ली आसा. ती खोतीगांवच्यान धरले ती गुळें ते आगोंद पासून कोळें अशे पद्दतीचो एक विकासाचो एक एक सागर असो सुरू जाल्लो आसा. हांव मुद्दम उल्लेख करता की माननीय मंत्र्याचो लक्ष जें आसा तें मनशाच्या सर्वांगीण विकासा बरोबरच तेजे बरोबरच आमचें राहणीमान आमचे विचार ते फुडें व्हरप जावं ती रानभाजी जावं आनी कितें अशा पद्दतीचे नवे नवे प्रकल्प घेवन माननीय मंत्री आमगे काम करीत आसा. सांगपाक उमेद दिसता की खोतीगांवाक हांव तेज्या आदारान सरपंच जालो आनी म्हाज्या सरपंच पदाच्या कारकिर्दीक जवळ जवळ 30 कोटींच्या वयर कामां आज प्रकल्प सुरू जाल्ले आसा. थोडी आतां मार्गी लागला. तेतूंतलो महान एक महत्वाकांक्षी प्रकल्प आमगे आसलो केरीची लायट. ती लायट आज तिजे हें जाला सुरवात जाला. पावसा निमित्तान तें उरलां. आतां नोव्हेंबराक ती परती स्टार्ट जाली. आनी कोणीय कल्पना केली नासली जे एक दुर्गम भाग ज्या भागाक कोणीच पयलीं लक्ष दिलें नासलें तो पयलो काम प्रकल्प आमी हाती गेलो आनी तो आतां मार्गी लागतलो. तेजे बरोबरच नडकेचो रस्तो जो कित्येक वर्सांची लोकांची मागणी आसली आनी फॉरेस्टाच्या जाचा कटींतल्यान तो करप हें महान कठीण काम. ताका 3-3.5 वर्सांच्या तेजी अगोड म्हणल्यार माननीय मंत्र्याच्या अथक परिश्रमांतल्यान म्हणटा तो आज पूर्णत्वाक आज तेजी सुरवात जाता. तिवूय बी आमी ऑक्टोबराक सुरवात करता. तेजी फावंडेशन जालां. आणि त्यानंतर म्हणजे ॲनिमल हजबंड्री खात्यातल्यान आज जे त्या वेळाचेर रेव्होल्युशन आमी केलें आनी त्या वेळार आजही म्हाका म्हणजे अनेक अधिकारी आनी त्या वेळाचेर आमचे ॲनिमल हजबंड्रीचे डायरेक्टर आशिल्ले संतोष देसाय आशिल्ले आनी त्या वेळाचेर तो कालखंड आसा न्ही त्या खात्याच्या दृश्टीन अत्यंत सुवर्णकाळ आशिल्लो. आनी त्यामुळे ज्यो योजना आमी घातल्यो ताजे म्हणजे ज्या तरेन आमी ॲग्रिकल्चरामध्ये म्हणजे ॲनिमल हजबंड्रीमध्ये जे रेव्होल्युशन हाडले गेले आजही अधिकारी आमचे ते याद करता. म्हणजे अशा तरेच्यो अनेक गजाली करपाची संदी मेळ्ळी आनी तातूंतल्यान ट्रायबल खातें म्हणजे हांव स्वताक जगतां आनी हांव स्वताक तातूंतले सगळ्या प्रकारचे अनुभव घेत आसा आनी तातूंतल्यान त्या खात्याक पूर्णपणे न्याय दिवपाची म्हणजे ते खातें कितपत पडिल्लें आनी ताका त्यो आज ज्यो 25 योजना आसा त्यो म्हज्याच कालखंडान केल्ल्यो आनी परत एकदां आज म्हाका तें काम फुडें व्हरपाची संदी मेळ्ळी. आनी ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान म्हणजे काणकोण मतदारसंघाचो एक विकास हो एक म्हाजो टार्गेट आशिल्लो आनी तो करता आसतना म्हणजे अत्यंत केरी सारक्या दुर्गम भागांक लायट दिवप, नडके सारक्या भागांक रस्ते दिवप म्हणजे साधन सुविधेच्या बाबतींत आसा न्ही आज आमी पूर्णपणे 100% म्हणल्यार कितें जावपाना ते करपाची संदी म्हणजे आतां ह्या राजकीय हातूंतल्यान म्हाका करपाची संदी मेळ्ळी. नडके सारके रस्ते, तिरवाळे सारके रस्ते, केरी सारके आसा आनी त्याच बरोबर 100% अंडरग्रावंड केबलिंग करपाची संदी मेळ्ळी. म्हणजे
म्हज्या काणकोण खंयच्याच प्रकारचे इलेक्ट्रिसिटी संदर्भातून इंटरप्शन कांय ना ती करपाची संदी मेळ्ळी. आनी त्याच बरोबर सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणटा ते मडगांव ते पोळ्या पर्यंत जो हायवे म्हणजे केंद्र सरकारच्या माध्यमांतल्यान जी आसा न्ही म्हणजे हांव वारंवार जे आसा परसूळ करून जे आसा माननीय मुख्यमंत्री ती आतां ऑक्टोबरांत काम सुरू जाता तें येदें मोठें काम करपाची संदी मेळ्ळी. जवळ आमकां म्हणजे पयले स्क्रॅच जो आशिल्लो ताका म्हणजे 1300 कोटी सँक्शन जाले आनी दुसरो स्क्रॅच आशिल्लो वर्सांनी म्हणजे कुंकळ्ळे आनी बगया भागांत जवळ जवळ 1800 कोटी रुपया सँक्शन जाले. अशा प्रकारची मोठी कामां आनी लायटीच्या बाबतींत रस्त्याच्या बाबतींत आनी उदकाच्या बाबतींत स्वयंपूर्ण करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. आनी आज सगळ्यांत मोठी म्हत्वाचें म्हणटा कशें एक अशा तरेची म्हणजे राजकीय क्षेत्रांत आसतना सुद्दां जी कार्यकर्त्यांची फळी आसा भक्कम फळी की हो आमचो टार्गेट फुडें व्हरपाचें म्हणजे काणकोण स्वयंपूर्ण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जे अनेक प्रकारचे स्लोगन्स नारे सोडले आसा की हांगा काणकोणचो प्रत्येक नागरीक जो आसा प्रत्येक यूथ आसा न्ही तो स्वयंपूर्ण जावपाक जाय. आनी त्याच सगळ्यांत म्हणजे आज जरी जालें ना त्या दिशेन आमी वता आनी त्या दिशेन वता आसतना एक म्हणजे इतल्या वर्सांच्या राजकीय कारकिर्दींत जे आमचे सगळे कार्यकर्ते आसा निर्वेसनी आसा खंयच्याच प्रकारचे म्हणजे व्यसन आमच्या कार्यकर्त्याक ना. म्हणजे हांव स्वता खंयच्याच प्रकारचे म्हणजे ड्रिंक्स घेवप जशें बाकी मटका गुटका ह्या खंयच्याच हातूंत हांव ना आनी त्यामुळे म्हजेय कार्यकर्ते ह्या सगळ्या खंयच्याच गजाली ना. म्हणजे एक अशा प्रकारचो म्हणजे भक्कम म्हणजे निर्वेसनी फळी जे आसात आनी त्याच्या भरोशाचेर आसा न्ही. हांव सायमन रिबेलो पावळे वॉर्डाचो कावन्सिलर तसोच एक्स चेअरपर्सन ऑफ काणकोण म्युनिसिपालिटी कावन्सील. आमच्या काणकोणचे आमदार तसोच गोंय राज्याचो आर्ट एंड कल्चर आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर डॉक्टर रमेश तवडकर हाका वाडदिवसाक शुभेच्छा दिता आनी तेजें लायफ भरपूर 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 वाडो कित्याक तेणें आयज सांगून दिसता जेन्ना आमी म्युनिसिपालिटी कावन्सिलर आसलो चेअरपर्सन जालो तेन्ना आमकां म्युनिसिपालिटी थ्रू कामां करपाक जायतो हेल्प केला. मुद्दम सांगून दिसता कित्याक हो आमचो आमदार जो आसा आनी गोंय राज्याचो मिनिस्टर आसा जेन्ना जेन्ना आमी उलो मारला आनी आमकां कामां जावपाक जाय सीएमा मेळपाक जावं वो खंयच्याय आमकां कामाचो जी गरज आसा तेन्ना सांगले पाटी कामां आमची डायरेक्ट तेणें मिनिस्टरा बरोबर व्हरून आमकां ती कंप्लीट करून दिलें. तशें आतां काणकोण म्युनिसिपालिटी कंप्लीट करपाकूय तेणें खूब हेल्प केला. त्याच बरोबर आतां काणकोण आमचें नुस्त्याचें मार्केट येवपाचें आसा तेंय बी थोड्यांक दिसता की तें रोखडें जाता एक ओवरनायटी कांयच जायना. तें करपाक आमकां 3 वर्सां सुमार लागलीं आनी 3 वर्सांक आयज तो 2 फावट टेंडर काबार 3रे फावट टेंडर कोणाक जाल्यार आमी कारो म्हूण ताका हाडून दिलो आसा आनी हो बरें कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका लागून मुद्दम ताका हाडून हें काम दिलां. सो असलीं जायतीं कामां जीं काणकोणां जावपाक जाय आमचें ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा हेतून जायते कामां फस्ट टायम वयता पूण काम करपाची उमेद जी आहा ही हांवें आमच्या काणकोणच्या आमदारा हितून चोयल्या. देखून म्हणटा हांव ताका बरी भलायकी दिवची देवान बरें आयुश्य दिवचें काणकोणचें अशीं कामां करपाक आनी आमकां सदांच हें काणकोण मुखार व्हरपाक सपोर्ट जावं दी म्हूण मागता आनी ताका भरपूर ताची आयुश्य वाडोवन हें काणकोणा बरोबर ताका काम करपाक देवान ताका भलायकी दिवची म्हूण मागता. आनीक आयज आनीक फावटी ताका हांव विश हिम अ व्हेरी व्हेरी हॅपी बर्थडे अँड गॉड ब्लेस हिम ऑलवेज विथ lot of love and prayers. Thank you very much. बरोबर गोंय राज्याक जे आसा न्ही ह्या मिनिस्ट्रीच्या माध्यमांतल्यान डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान जे आसा न्ही
आणि त्याचबरोबर म्हणजे जे 2-3 विषय म्हणजे आम्ही विचार करतात की ग्रामीण भागात सामाजिक एकता म्हणजे समाजात स्टेटस जो आसा न्हय तो मेळून घेवप, आर्थिक सुबत्ता कशे तरेन येवंक शकता आणि या सगळ्या विशयामध्ये म्हणजे नेतृत्व करणारे जे आसा न्हय राजकीय सामाजिक नेतृत्व करणारे लिडर कशे घडप जे आसा न्हय हो आमचो मोख आसा आणि त्या दिशेन आमी वता आणि म्हाका खूब आनंद जाता ह्या सगळ्या जे फुडें व्हरता आसतना काणकोण मतदारसंघाचे कार्यकर्ते आसात किंवा ट्रायबल म्हणून संबंध गोंयभराचे जे लिडर आसा किंवा गोंयभराचे पयल्या दुसऱ्या तिसऱ्या फुडेचे जे कार्यकर्ते आसा हे योग्य तरेन समर्थन दिता आणि त्याचबरोबर जे आसा न्हय अन्य समाजाचे लोक आसले म्हणजे अनेक मंत्री आसतले आमदार आसतले ह्या सगळ्या कामाक योग्य प्रकारचे सहकार्य करता आणि त्यामुळे म्हणजे काम करपाची हरुरी जी आसा न्हय जे वाडत चल्ली आसा आणि म्हणजे काम करपाक संदी खूब उपलब्ध आसा आणि त्यामुळे खूब आनंद जाता आणि त्यामुळे म्हणजे एकंदर राजकीय सामाजिक जे आसा न्हय एक कार्यकर्ते म्हणून लिडर म्हणून काम करता आसतना म्हणजे जास्त करून जे आसा न्हय म्हजो सामाजीक पिंड आसा न्हय तो सातत्यान जपप म्हणजे समाजाचे संवेदनशील म्हणजे आज आमकां सगळ्यांक खबर आसा श्रमदामा सारके विशय आसा न्हय तो संपूर्ण असा गोंयभर न्हय देशभर ताचे नावलौकीक केल्ले आसा अशा तरेचे वेगळे उपक्रम दिसांनी करप आणि त्याच बरोबर बलराम शिक्षण संस्थेच्या माध्यमांतल्यान आसा न्हय की हांगा एक वेगळो मॉडेल आमी शिक्षणीक मळाचेर आमी उबो केल्लो आसा आणि तो मॉडेलांतल्यान अनेक प्रकारचे म्हणजे प्राथमीक पासून जे आसा न्हय नीट आणि JEE मेन्स अशा प्रकारच्यो एडवान्स एग्जाम सुद्दां जे आसा न्हय भुरग्यां खातीर उपलब्ध करप ताचेंय काम सुरू केल्लें आसा आत्तां हल्ली आमी स्पोर्ट्स स्कूल स्टार्ट केल्ले आसा म्हणजे फिजिकल फिटनेसाच्या आदाराचेर एखादो तरूण जो आसा न्हय आपलें करियर कशें करपा येता ह्या संदर्भांतले स्पोर्ट्स स्कूल आमी सुरवात केल्ले आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा की संस्कृतीचें संवर्धन करता आसतना लोकोत्सव सारको उपक्रम आसा आज सातत्यान आमी आदर्श प्रसंग 25 वर्सां करता आणि 25 वर्सां करता आसतना की ताजी नामना आसा न्हय संपूर्ण देशभर जाल्ली आसा आणि देशभरांतले लोक येता ह्या सगळ्या घटनेचे साक्षीदार हांव आनी म्हजे सगळे कार्यकर्ते आसा आणि त्यामुळे एक सामाजिक आणि राजकीय जीवन जगता आसतना एक समाधानपूर्वक जे आसा न्हय समाजान खंयच्याच लोकांनी खंयच्याच समाजा मनशान म्हणजे आमचेर बोट दाखोवचें न्हय अशा प्रकारचे आमी प्रयत्न केले आसा आणि ताका यश आयला अशें म्हणल्यार हाची जावचें ना.